जे एप्लिकेशन आसा ती एप्लिकेशनां डिस्पोज करपाक पयलें म्हणजे 20% डेपॉजीट करपाचें अशें कोर्टाचें सजेशन आसा. ती आतां केस फुडल्या आठवड्यान दवरल्या. इतलेंच कोर्टाक सांगपाक की तांचे मेंबर्स आसा तेजें लिस्ट कितें, कितले मेंबर्स आसा. हायकोर्टान केबल ऑपरेटरांक वीज खात्याचे खांब वापरिल्ल्यान तांच्या पेंडिंग एरियर्सा मदले 20% डेपॉझिट करपाचो आदेश दिला. त्याच प्रमाण राज्यात कितले केबल टीव्ही ऑपरेटर्स आसात आणि तांचे एरियर्स कितले आसात हे सादर करपाचो कोर्टान आदेश दिल्लो आसा. माहिती मेळिल्ले प्रमाण पयलीं कोर्टान 50% एरियर्स फारीक करपाक सांगिल्ले, मात हियरिंगा दरम्यानूच ते 20% इतले केले. मजगतीं कोर्टान एकूण केबल ऑपरेटरांचो आंकडो, तांची नांवां, सगळे मेंबर्स आणि तांच्या मदल्या दरेकान कितले वीज खांब वापरल्या तशेंच पयलीं तांणी वीज खात्याक कितले पयशे दिल्ले ताचे रिसिप्ट्स आणि आतां कितले दिवपाचे आसा ह्या विशीं सगळी म्हायती फुडल्या हियरिंगाक सबमीट करपाक सांगला. त्याच प्रमाण हाचेर उलयतना ॲडव्होकेट जनरल देविदास पंगम म्हणटात, 2021 ते 2024 दरम्यान खंयचेच केबल्स वीज खांब्यांचेर लावपाक परमिशन दिवं नाशिल्लें. सर्व्हिस प्रोवायडरांनी रेंट भरूना तशेंच खात्या कडल्यान कसल्याच परमिशना खातीर अप्लाय करूना अशी म्हायती ॲडव्होकेट जनरल हांणी दिल्या. ती आज आर्ग्युमेंट्स जाले ती बेकायदेशीर जी बांदकामां गोंयांत चल्ल्या आनी ज्या रितीन चल्ल्या आनी ज्या प्रोपोर्शनात चल्ल्या ह्या विशयाचेर हायकोर्टान एक सिरियस इश्यू घेतला आनी त्या पिटिशनाचें हियरींग फाटले थोडे म्हयने चालू आशिल्ले. ते मदीं 17/2 हियरींग चालू आसल्या कारणान तें जावना. आज परत ते रिज्यूम जाले आनी सबस्टेन्शियली आज ते आर्ग्यू जाले आनी ते ऑलमोस्ट कन्क्लुजनाक पावला. आतां आमी थोडे रिटर्न नोट दिवपाक लागून ते मंडे दवरला, पण ते आर्ग्युमेंट्स ऑलमोस्ट ताचे कंप्लीट जाल्ले आसा. सर, तुमी एक सजेशन केल्लें की जे मेन ताका प्रोविजन आसा जे हेल्थाचे अंडर एक्ट तेच तेजेरूच कितें डिसिजन. हय, तें आमी कोर्टाक दाखयलें की हेल्थ एक्टाच्या अंडर म्हणून पयलींची कोर्टाची डिसिजन आसा तातूंत जी डिसिजनांनी म्हटलां की इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसलें सुद्दां जाल्यार तांकां NOC दिवपाची अशें म्हणून तो एक विशय आसा तो कोर्टान परत कन्सिडर करपाचो आनी त्या विशयीची फुडें क्लॅरिफिकेशन कोर्टान दिवपाची की बाबा हें अशीं ब्लेटंट कन्स्ट्रक्शनां येता पळय न्ही तांकांय अश्यो NOC दिवपाच्यो. आनी जर ह्या प्रोविजनाचें जर इंटेंशन आसा की कोण जे लोक घरांनी रावतात तांकां लायटीचें आनी उदकाचें सप्लाय करपाचें हें बेजीक ताजें पर्पज आशिल्लो. पण हांगा कितें जालां की त्या बेजिसाचेर कमर्शियल एक्टिविटीज जो आसा पळय थंय कन्स्ट्रक्शनां करतात आनी ताका NOC हेल्थाचे घेवन ते बांदकामां करतात आनी ते कमर्शियल एक्टिविटीज चालू उरतात. प्लस नवीं नवीं कन्स्ट्रक्शनां बांदतात आनी हो कायदो आसा पळय ताजो मिसयूज करतात. ह्या विशयाचेर कोर्टान परत एकदां क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय अशें आमी एक हियरींग आनी आर्ग्युमेंट्स जाल्ले आसा. केन्ना रिजर्व कितें डेट दिला? ना, ती आतां केस मंडे दवरल्या रिटर्न नोट फायल करपाक. केसीन एक म्हणजे तांचे मेंबर्स कोण आसा ते आमकां खबर ना. ते असोसिएशनाचें पिटिशन आसा, इंडिविज्युअल मेंबरांनी कोणी फायल करूं ना. आनी तांचे एरियर्स कितले आसा हें तांणी आपल्या पिटिशनानूय फायल करूं ना जावं तांचे आज एक चार्ट म्हूण दिल्लो तातूंत थोडे 4-5 जाणांचे ताणें कितें एरियर्स म्हूण दाखयले ताजेरूय क्लॅरिटी ना. सो कोर्टान सांगलें की पयलीं तांचे एरियर्स कितले दिवपाचे आसा ते फायंड आवट करा म्हणून. आनी कोर्टाचें सजेशन आसा की 20% एरियर्स ते पयलीं गव्हर्मेंटा कडेन डेपॉजीट करपाचे. मागीर गव्हर्मेंट डिसायड करतलो की तांचे एरियर्स कितले आसा ते आनी ते पयशे ते फारीक करतले. हेवटेन तांची जी एप्लिकेशन आसा ती एप्लिकेशनां डिस्पोज करपाक पयलें म्हणजे 20% डेपॉजीट करपाचें अशें कोर्टाचें सजेशन आसा. ती आतां केस फुडल्या आठवड्यान दवरल्या. इतलेंच कोर्टाक सांगपाक की तांचे मेंबर्स आसा तेजें लिस्ट कितें, कितले मेंबर्स आसा तांचे, तांकां परमिशनां केन्नाच्यान आसा आनी एरियर्स कितले पेंडींग आसा ह्या विशयाचेर कोर्टाक म्हायती दिवपाक जाय. आनी आमी ती स्क्रुटिनायज करतले. ते आमकां लिस्ट मेळ्ळ्या उपरांत की तांचे जे मेंबर्स आसा तांचे कितले एरियर्स उरल्या ते आनी आमी कोर्टाक मागीर सांगतले. त्या प्रमाणे कोर्ट फुडल्या आठवड्यान ऑर्डर पास करतलो. सद्या कितली सादारण केबल प्रोवायडर्स आसा? आमच्या रेकॉर्डा प्रमाणे सादारणशे 223 सुमार आसात. ताणें जे लिस्ट दिलां हे जे एसोसिएशनान केस फायल केले की तांचें म्हणणें आसा की तांचे मेंबर्स सादारणशे 80 आसा. सो ते कोण तांचे मेंबर्स आसा ते पळोवचे पडटले आमकां आनी हे भायले जे ताज्या वयर जे एक्स्ट्रा आसा ते कोण आसा ते पळोवचे पडटले. पण प्रेझेंटली कोर्टाचें इन्क्लिनेशन आसा की तांकां पयशे डेपॉजीट थोडे करून फुडले तांची जी एप्लिकेशन आसा ती प्रोसेस जावपाची.